viewers, welcome back to my channel Fenari's family in UK. So आज मत तुमगे घरा सगळी बरी हाय म्हण हांव बीन बरें हाय पण आयज न्हू आयज चड गरमी जालोली चड म्हळ्यार चड गरमी जालोली सो वॉल्ट कामाक गेलो आसलोलो पण गरमी जाता म्हण सामकें तें जेवण लेगीत बरें चलना जालें सारकें मागीर आमी थंड थंड आयस्क्रीम खायली आतां कामासून येयलो कामासून येतरी ताका सांगलें गडबड आयस्क्रीम कर म्हण एक पुसा केलो तेणें आनी मागीर ताका सांगलें आयजूय बीन कर कित्याक चड गरमी जाल न्हू ताका लागून आनी हांव मागीर तुमकां सांगता तो केश कोन्न करता तो आनी तुमकां दाखयता मागीर ओके सो आमकां आनी दुसरी ग्लास नासलो म्हूण तेणें हेच ग्लास घेयले सो तितून तर रूह अफजा घायला सो हांवें हिंगा फ्रूट कांतून दवरलो हांवें मँगो एप्पल एंड बनाना आनी तेच्यो काजू बियो बदाम आनी पिस्ता आनी आमी आयस्क्रीम घेयलाय स्ट्रॉबेरी आनी वनिला तुमकां जाय जाल्यार तुमच्यान दुसऱ्योय बीन घेवूं जाता बट वनिला आनी स्ट्रॉबेरी कॉम्बिनेशन बरें जाता म्हूण आमी त्यो घेयल्यो लेट्स स्टार्ट आतां वनिला आयस्क्रीम घालता तिनी ग्लासांनी यम्मी तो तिथे त्या कपां बुडोवन तेजे तो मातशें हें कोत्ता कितें क्लीन कोत्ता ना ती मागीर आयस्क्रीम येयना न्हू ताका लागून बरें दिसता सो तें आयस्क्रीम घायलें म्हणटा तितून तेणें बदाम काजू बियो आनी पिस्ता घायले तुमच्यान जाय जाल्यार तुमकां दुसरें हें जाय जाल्यार तुमच्यान घालूंक जाता लायक वॉलनट बीन तशें करून म्हाका वॉलनट लायक ना मागीर तेणें तितून फ्रूट घायलें बनाना एप्पल आनी मँगो सो तिनी ग्लासीन तेणें घायला एप्पल घालता आतां मँगो सो तुमकां जाय जाल्यार तितून दुसरेंय बीन फ्रूट घालपाक जाता लायक ग्रेप्स मागीर आनी दुसरे भाशेचें फ्रूट ड्रॅगन फ्रूट बीन घालपाक जाता पूण हें घायलें जाल्यार बरें लागता म्हणजे कितें मँगो आनी चंय जेली हांवें कोन दवरलेली आनी तो फ्लेवर पायनएप्पल हांवें यूज केलोलो तुमच्यान जाता जाल्यार तुमकां जायतो फ्लेवर यूज करूंक मेळटा हांवें पायनएप्पल यूज केलोलो आनी तितून कोकोनट जेली क्यूब्स घायले जंय ते क्वॉलिटी फुडां मेळटाय तितून 3 फ्लेवर येताय एक वायट रेड एंड ग्रीन सो हांवें हेचो वायट घायले आनी मागीर हांवें ह्यो बियो फुगोवंक घालून दवरलेल्यो हेज्यो फलुडाच्यो तो तितून घालता त्यो घायल्यार मातशें बरें दिसता मागीर ह्यो न्हू शेवी बॉयल करून हांवें टिफिनान घालून दवरलेल्यो सो तितून तो तेय बीन घालता तुमकां जाय जाल्यार तुमकां नाका जाल्यार तुमच्यान घालूंकूय बीन जायना बट त्यो घायले जाल्यार आनी टेस्ट बरो येता सारको ताका लागून तो घालता त्यो मागीर तेजे वयल्यान स्ट्रॉबेरी आयस्क्रीम घायला सो बरें दिसता स्ट्रॉबेरी आनी वनिला हेजें कॉम्बिनेशन बरें जाता तुमकां जाय जाल्यार तुमगे फेवरेटूय बीन आयस्क्रीम चूज करपाक जाता तुमकां खंयची लायक जाता ती बट म्हाका दिसली आनी म्हाका बरें लागता वनिला आनी स्ट्रॉबेरी सो तेजी कॉम्बिनेशन बरें जाता म्हणून हांवें त्यो यूज केल्यो आतां तेणें आनी एक लेयर केलो बदाम पिस्ता आनी काजू बियो तिनी ग्लासान घायले चोय थोड्यो पयलीं घायल्यो थोड्यो पोंदा आनी आतां वयल्यान घालता तोच आनी मागीर परतून तेजे वयल्यान आनी फ्रूट घायले तेणें उरलो तें बनाना एप्पल आनी मँगो सो हय आनी मागीर तेजे वयल्यान हिचो वनिला परतून आयस्क्रीम घायली तेणें सो त्या पाटी केलो तेय बीन बरी लागताली आनी आयज कोत्ता तो परतून सो हे 2 पाटी एक दिसा केलोली आनी सेकेंड टायम तेणें केली ती तुम ट्राय करून चोयाय तुमकांय लायक जातली
मागीर ह्यो टुटी फ्रुटी घायल तेणें ह्योय बीन क्वॉलिटी फुडां मेळटा हितूंकूय बीन कलर उत्ताय एक येल्लो ग्रीन ऑरेंज एंड रेड सो त्यो घायल म्हणटोरी आनी मातशें बरें दिसता लायक डिसेंट अशें थोड्यांक लायक जायनाय थोड्यांक लायक जाताय बट घायल जाल्यार मातशें बरें दिसता आनी खावपाकूय बऱ्यो लागताय चोय न्हू सारकी तोंडां रुच येता न्हू सारकी परतून तेणें हें घायल तेणें फलोडा सिरप ती फर्स्ट टायम ग्लासा हें केलो चोय ती घायला हेचे वयल्यान रूह अफजा आनी येस इट्स रेडी गडबड आयस्क्रीम आम हायन हेचे बेडीचेर येयली आनी तेंकां दोगांयक हरशीं मारला ते हायन लास्ट टायम वॉल्स्टरान सोडलेली हे पिसात्यान सोडली तेका जाल ना ती खावपाक आनी हय बरी जाल्ली तुमी ट्राय करून चोयाय आनी म्हाका कमेंट करून सांगाय कशी जाली ती आनी तुमी केन्ना कोत्ताय जाल्यार म्हाकाय शेअर कराय आनी थँक्यू तुमकां कोण म्हाका सबस्क्रायब केलें तें आनी कोणें करूं ना जाल्यार म्हगे चॅनला सबस्क्रायब कराय आनी हो तुमकां व्हिडिओ लायक जालो जाल्यार शेअर कराय सबस्क्रायब कराय and hit the bell icon and comment below. Good night and enjoy Gadbad ice cream. Bye.